The district magistrate आनी रिटर्निंग ऑफिसर ताणें आमचो honourable MLA for Benaulim Captain Venzy Viegas हांकां शो कॉज नोटीस काडली कालचे डेटीन, सांगून की कुडचड्यार पब्लीक मिटींग जाली आनी लावडस्पिकर यूज जालो. ही ब्लेटंट लाय आसा. कुडचड्यान जे तारखेर ताणें घातला ते तारखेर खंयच पब्लीक मिटींग जावंक ना आनी एक एम्प्लिफायर यूज जावंक ना. हो क्लियर कट हॅरेसमेंट आसा आनी ताचेर निशेध करून आमी प्रेस काडलेले आनी आज त्या शोकॉजाक रिप्लाय दिवपाक personally honourable MLA Captain Venzy Viegas, district magistrate आनी रिटर्निंग ऑफिसर तांकां मेळपाक आयिल्ले, पूण ते हांगा ऑफिसान नात आनीक आमी कॉपी तांच्या पी ए जी आसा तिजे कडेन आमी ही कॉपी सबमीट केल्ली आसा. हें क्लियर कट हॅरेसमेंट एक्चुली. आमी ते दीस कुडचड्यां जेन्ना कॅम्पेन केल्ली, पयलीं पेट्रोल पंपाक आहले, थिंगसून बाजारान गेले, थिंगसून आमी शिवाजी सर्कलाक गेले. हो जो कॅम्पेन अवेरनेस ती आनी ही अवेरनेस करता आसतना आमी धाकटोसो स्पिकर उजा करताले, ताका कांयच less than 50 decibel speaker. It was just to create a promo of India Alliance. आनी आमकां जो बॅनर आहलो तेजेर इंडिया अलायन्स म्हूण बरयलो आहलें. आनी ही एक फस्ट कॅम्पेन न्हू, this is past last 10 days we were doing it. आनी ते दीस थिंग सारके सिंगम जावन आमगेले गोंयकार भाव पुलिसे युनिफॉर्म घालून आनी डुईंग इलेक्शन ड्युटी आयले, थांबयले, आमी तरी पूण कंटिन्यू केलें. आनी आज कितें काय म्हळ्यार आमकां शो कॉज नोटीस काल धाडल्या आनी within 48 hours I have to reply. So we have replied to them saying that there was no public meeting. आज जे तुमी चोवपाक गेले जाल्यार इंडिया अलायन्सा इतली भिलो आहाय, इंडिया अलायन्सा भिवन ते आतां शो कॉज देखून काडपाक लागले. वयल्या MLA जान direct they are sending show cause notice to me, and that too with a blatant lie. There was no public meeting, there was no loud speaker. इतली कापस्तात तेगेली की भिवोवपाची. सो हाल भितरूय घातले कडेन म्हाका. आज जरी तर एशको शो कॉज नोटीस काडाय direct to the MLA and by putting false allegations coming from the collector's office. So I think we strongly condemned. At the same time we would like to tell the BJP government की आमी तुका भियेनात, we do not scare you and you are scared and you are worried. Campaign कोमेस जाता थिंगा, स्थिती कितें जातली ती चोय. गोंयच्या लोकांक आज कळपा बरें आनी बीजेपी सरकाराक आज आमी सांगूंक सोदताय, you all are losing both your seats, North Goa आनी सावथ गोवा दोनूय सीट इंडिया अलायन्स आज जिखोवन तुमकां दाखयतली. कित्याक लोक तुमचे विटलो आहा, कुडचोरे लोक आनी चोयलो आहा ते दीस कॅम्पेनिंगाक लोक सगळे ताळयो मारून सगल्या कडेन आमी उलयल्ले आनी कुडचोरे लोक तुमकां दाखयतलो आतां मत मारून आख्ख्या सावथाचो नॉर्थाचो लोक तुमकां दाखयतलो. हें तुमकां शोकॉज धाडले, we condemn and we have given you a reply that there was nothing like this held and we are fearless. We will continue our campaign for India Alliance and support our India Alliance partner.